सब में पहले मैं हमारे वास्को के पीआई को thank you बोलना चाहता हूँ कि अपने बिजी शेड्यूल में भी हमारे लिए एज ए चीफ गेस्ट आए। रिजवान खान को भी मैं thank you बोलना चाहता हूँ और सारे स्टूडेंट्स जितने भी पार्टिसिपेट किए, ये हर साल गोवा में आते, मैं ही ऑर्गेनाइज करता हूँ और एवरी ईयर ग्रोथ बढ़ती जा रही है बच्चों की। और जैसा सर ने कहा कि it's martial art, self defence is very good और मैं उम्मीद करता हूँ कि एवरी ईयर ये टूर्नामेंट होता रहे। Thank you, sir, thank you. All India Goju Karate Championship here, Vasco. I would like to thank to our PI sir and Rizwan sir and Rafat sir to make this event wonderful. Thank you. How many teams are participating? How many people are participated today? Nearby 200 students are participating. This is an All India Championship. This is a filtered students only participated here. That The, is it. The response for karate is growing day by Yes, day. Nowadays karate has been included in Olympic Games also. So whoever practicing karate, they will get a best future for coming days. Thank you, sir. Thank you. करूँगा सर सुरेश कुमार सर जी को, जो ऑल the way Tamil Nadu, Tamil Nadu से कराटे टूर्नामेंट करने के लिए हमारे गोवा में आए। ये बहुत खुशी की बात है कि हमारे गोवा में एक बड़ा इवेंट हो रहा है और उन्होंने मुझे यहाँ आने का मौका भी दिया है। सबसे बेहतर ये है कि जो कराटे हो रही है, ये सेल्फ डिफेंस बच्चों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होता है। जैसे हमारे सर ने कहा कि जितने क्राइम्स होते हैं यहाँ पर, तो सेल्फ डिफेंस बहुत ज़रूरी है। और मैं हमारे पीआई सर से और एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारे sir each and every school, Mormugao taluka के ईच एंड एवरी स्कूल में विज़िट करें और सभी स्कूल्स में जो है ना, वीकली एक बार सेल्फ डिफेंस के क्लासेस स्टार्ट करने के लिए उनके मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करें। That is very important. We have to start self defence in all the schools. Thank you. ह्या गोजू 2003 कराटे टुर्नामेंट ऑर्गनायज जाला। हांव म्हाका खरेंच तांची तोखणाय करून दिसता, कित्याक आयज हांगा भुरग्यांक पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता। आनी कितें, कराटे म्हणटा तो आज स्पोर्टूच न्ही, तें आतांच सांगलां जाल्यार तो आमचो part and parcel of life जाला। कित्याक आज क्रायम्स कितले वाडयला, कसली क्रायम केन्ना जाता ती कळना। त्या वेळार एट the particular time जेन्ना क्रायम जाता, तेन्ना आपणे आपल्याचें संरक्षण करचें पडटा। तेन्ना तुजे म्हऱ्याक कोण पावना, तूं कोणाक पुलीस आपयतलो आनी कोणाक आपयतलो, मागीर थोडो टायम वता, but at that particular time self defence म्हणटा आसपाकच जाय। सो त्या खातीर आयचे भुरगे जे आमचे फ्युचर आसात देशाचे, ते म्हाका कराटेक हे पार्टिसिपेट जाता, खरें बरें दिसलें। आनी चड हांव हॅप्पी, कित्याक चड हांगा चडान चड गर्ल्स आसात आनी गर्ल्सांक तर व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आयच्या हातूंत, कित्याक आज खूब तरेचे क्रायम जाल्यात आनी at that particular time they have to face that. आनी ते फेस करपाक शिकलो जाल्यार फक्त एक सेल्फ डिफेन्स तुजो बरो आसपाक जाय। आनी सेल्फ डिफेन्स एक कराटे तुवें केलें म्हणजे तुका सेल्फ डिफेन्स कळटाच आनी तुजी कॉन्फिडन्सूय वाडटा। त्या खातीर हांव सगळ्याक हांकां ऑर्गनायजर्सांक देव बरें करूं म्हणटा की असले तांणी आनीकूय टुर्नामेंट ऑर्गनायज करचे आनी खूब भुरगे अशे ट्रेन करचे। अशे जे आमचे ऑर्गनायजर्स आसात, ते अशे गेम्स प्रेजेंट करतात आनी भुरग्यांक ते ओडून हाडटात असली गेम्स आउटडोर्स खेळपाक। तेन्ना हाजे फुडें बी तांणी असले आउटडोर गेम्साक खूब तरी भुरग्यांक हाडचे आनी तांचे बरे भशेन ते हांकां तांकां पार्टिसिपेट करून तांकां फुडार बरो करतले। आसा तितलोच यूज करता, ताचो अतिरेक करपा जायना। खंयच्याय गोश्टीचो जर अतिरेक केलो जाल्यार तो मागीर हें जाता। तितलोच यूज करता। Thank you, sir.